भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोडुणे खातीर कुर्सार मरोन तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवन जावन आमकां पुनर्जिवनपणांत भागीदार करून सर्गुक्तकन बापा लागीं राजी करून सासणाचें जिवीत आमकां जोडून दिल्ल्या आमच्या समिया जेजू क्रिस्त तें अधीक मोगाचें नांव. आयज भोव पवित्र दीस, पवित्र शुक्रार. ह्या भोव पवित्र शुक्राराच्या दिसा दैवीक उलो रेतीर मंदिर मुल्की, डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर कार्नाड मुल्की हांगासर जावच्या कुर्साच्या भजनांत, कुर्साच्या भक्तीपणांत तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत करतां. कुर्सार मरोन आमकां सोडवण दिल्लो समी जेजू तुमचेर वैयक्तीक थरान, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावराचेर, तुमच्या येवजणेचेर, तुमच्या वेपार वैभटाचेर, तुमच्या मोगाच्या समेस्तांचेर, तुमच्या जिविताच्या सर संगतीचेर आशिर्वाद घालो म्हणून आमी दैवीक उलो रितीर मंदिरांत तुमचे पासत विनवणी करता. आमी पातकाक मरोन पवित्रपणाक जियोवच्या खातीर कुर्सायल्या आपल्या कुडींत समिया जेजून आमची पातकां व्हावयली. ताच्या घायान थंय आमी बरीं जाल्या. साम पेत्रूचें पयलें पत्र अध्याय 2 ओळ 20 आनी 4. फर्स्ट पीटर चॅप्टर 2 वर्स 24. तर समी जेजू मरण पावल्या त्या कुर्साचें भजन आमी करया गावन आपले रुकाड कुर्साचें ताचेर उमकाडलो आमचो जेजू क्रिस्त. येयात नमस्कार करुया. आपले रुखाड कुर्साचे ताचेर उमकाडलो संवसाराचो सोडवणदा. येया नमस्कार करुया. तुझे सारको दुसरो ना, फुलान फळान सर जावन तुका खंयच्याय वानान मेळना. दुलोप किळे दुलोप रुका, दुलोप वाजन सांबाळटा. आपले रुकाड कुर्साचे संवसाराचो सोडवणदा. येया नमस्कार करुया. गांव तुझी बे गौरवतासो जैता ताची प्रगटी. कळय व्रता त्या कुर्सासो कवर्ताचेर मेल्याची. तीन किळ्यांचे उमकडोन तो केली सोडवण मनशांची. आपले रुखाड कुर्साचे ताचेर उमकडलो संवसाराचो सोडवणदा. येया नमस्कार करुया. तुझेर बलिदान
कळ्ळे पापी मनशा कुळाचे तुजेर खुर्सा तयार जाले शाबितार सोडवणेचे रुकर तुझे पवित केले वारून रग शेळयेचे ताच्या घायान थंय आमी बरी जाल्या जेजूच्या खुर्साच्या मरणा थंय आमकां सोडवण मेळ्ळी बापा लागीं राजी जाल्या पुनर्जीवन जावचें भाग आनी आपोवणें आमकां मेळ्ळां आनी सरकार आमी सासणाक जियेतल्या म्हणलो भरवोसो आमकां उदेला हें वर्तें जैत समिया जेजून खुर्सार जोण घेतलें देखून खुर्सार ताची अकरेचीं उतरां जावन आसलीं जुवांच्या वांजेलांत 19 अध्यायांत 30 वळीर आमी वाचता गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 19 वर्स 30 शिरको साकोन जातच ताणें होडल्या ताळ्यान म्हळें संपदलें जेजून खुर्सार सांगलोलो तो शब्द जावन आसा तेतेलेस्ताय इट इज अकम्प्लिश्ड इट इज कंप्लीटेड इट इज फिनिश्ड कन्नडान सांगचें तर ಎಲ್ಲವೂ ನೆರವೇರಿತು सगळें संपूर्ण तरान अखेर जालें आनी नवें संगतीची सुरवात जाली जेजून पातकाचेर जैत वेलें पातकाच्या शिरापाचेर जैत वेलें पातकाच्या शिक्षेचेर जैत वेलें सासणीक ख्यास्तीचेर यमकोंडाचेर देंवसराचेर सैतानाचेर जैत वेलें आनी आमकां त्या जैतांत त्या यशस्वेंत त्या सासणीक जिवितांत पुनर्जिवंतपणांत बापा थंय त्या सासणीक परिवारांत जियोवच्याक आमकां ताणें भागीदार केलें ताणें तेतेलेस्ताय म्हणटा आसतना जेजून थंयसर जें कितें मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर सोसूंक आसा तें ताणें संपूर्ण तरान सोसून काडलें जें कितें मनशाच्या कुळाच्या सोडवणे खातीर ताणें झुजोंक आसा तें संपूर्ण तरान अखेर पर्यंत तो झुजलो जें कितें ताणें धांवोंक आसा भावार्थान आनी बरवशान अखेर पर्यंत तो धांवलो देखून पुनर्जिवंतपण जोडूंक तो सोंकलो देखून ती जैताची बोबाट तेतेलेस्ताय जेजून जैताची बोबाट मारली तर लोकां थावन आमी पळयता 7 तरांची प्रतिक्रिया त्या खुर्सार थावन जेजून 7 उतरां सांगली तर खुर्साक लोकां थावन 7 उतरां ह्या 7 तरांची प्रतिक्रिया आमी पळयता 7 words of the crowds or the people or of the world to the cross 7 उतरां वा 7 प्रतिक्रिया तातूंत पयली प्रतिक्रिया आज आमी नियाळ करया ती जावन आसा मातेवाच्या वांजेलांत 15व्या अध्यायांत 13व्या बळीर आमी वाचता गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 15 वर्स 13 लोकांनी बोबाट मारली खुर्साय ताका जेजू तरी खुर्सा खेळायता आसतना आनी खुर्सार उमकळटा आसतना परतून म्हणटा बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण तें नेणां बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण तें नेणां जेजू तरी सगळ्या मनशा कुळाच्या बक्षाण्या खातीर बापा लागीं विनंती करनासा विनवणी करनासा तर संवसाराचो लोक जेजू विरोध जावन खुर्साय ताका म्हणून आसा ते शास्त्री ते फारिजेव ते देवळाचे याजक आनी प्रधान याजक लोक शिपाई हेरोद हे सर सांगाता मेळोन जेजूची
खेळकुळां करतात, ताका घाळी शिराप दितात, मारतात, थापडायतात, ताच्या माथ्यार खांट्याचो मुकुट दवरतात, जेरबांद मारतात, ताच्या खांद्यार खुरीस दितात आनी ताका मुठी मारतात, खोटयतात, थिंपी उडयतात, निंदा करतात, तिरस्कार करतात आनी तांचो सगळो क्रोध ते परगट करता सांगून खुरसाय ताका, खुरसाय ताका, खुरसाय ताका. त्या ताळयांच्या आयतारा स्वामी जेजू जेरुसलेमाक प्रवेश करता आसतना त्याच लोकांन मारलेली बोबाट, होजान्ना, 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 दाविदाच्या पुताक होजान्ना, सर्वेस्पराच्या नामी येता ताका होजान्ना. पूण आज त्याच कुर्साक ते बोबाट मारन आसात. खुरसाय ताका, खुरसाय ताका, खुरसाय ताका. एक नावार्थीक बरयणार हुफर अशें म्हणटा, ताजें संपूर्ण नांव जावन आसा एरिक हुफर. तो म्हणटा, इफ यू लीव द क्राउड टू डू वॉट एवर दे वॉन्ट टू डू, दे वील इजिली कॉपी ईच अदर. जर तर लोकांचो विशेष जोमो या खेट आसल्या वेळार तांकां जाय तशें करूंक तांकां सोडल्यार, तांकां शिस्तेन वर्तन करूंक तुवें आमी तांचें नियंत्रण करिना जाल्यार, तांकां जाय तशें करूंक तांकां सोडल्यार ते एकामेकाचे कॉपी करतले, एकामेकान केल्ले तशेंच सांगाता करतले आनी थंयसर व्हड गालाटो जावची साध्य आसा. देखून थंयसर जेजूक गाळी शिराप दिवन निंदा करून ताची तिरस्कार करून ताका थिपी उडोवन लोक बोब मारता आसतना खुरसाय ताका, खुरसाय ताका. आनी की चड आनी चड लोक तांचे सांगता सर्वन जेजूची वळख नातली सयत ताका खुरसाय, खुरसाय म्हण बोब मारतात. देवान मनशाचो मोग केलो, मनशान देवाचो तिरस्कार केलो. खुरी जावन आसा तस्सो गुर्त आमी कितले बोटी देवाक तिरस्कार करता. देव आमच्या जिवितांत येता आमकां बोगसून ताजे लागीं राजी करूंक, आमी तरी तिरस्कार करता. कितले बोटी पातक रडोन जिणी बदलूंक देव आमकां उलो दिता. पूण लोकांच्या जम्याचो प्रभाव आमचेर पडटा, संवसाराचो प्रभाव आमचेर पडटा, टीव्हीचो माध्यमांचो प्रभाव आमचेर पडटा, फिल्मांचो सिरियलांचो प्रभाव आमचेर पडटा, खोट्या मनशांचो प्रभाव आमकां पडटा, बेबद्यांचो, पातका गुलाम जाल्ल्यांचो, वायटांत खोटेपणान सांपडलेल्यांचो प्रभाव आमचेर पडटा आनी आमी समयाक खुरसायता. समया जेजू आमच्या जिवितांत परतून परतून तूं आमकां बोगसूंक आनी नवें जिवीत जिवंक आशेताय, पूण तुका आमी तिरस्कार केला आनी अशें आमच्याच जिवितांत परतून आमी तुका खुर्सार मारता. आमचे पातक रडोवन तुज्या खुर्साचेर दीस घाल, तुज्या खुर्साच्या घायान थंय रुपांतर जावंक बदलोवंक नवें जिवीत जिवंक आमकां फावो कर. समया काकूत आमची कर, समया काकूत आमची कर. ಶಿಲುಬೆಯೇ ನಮ್ಮ ಜಯಧ್ವಜವು, ಶಿಲುಬೆಯೇ ಕ್ರೈಸ್ತರ ಗುರುತಾಯಿತು. ಶಿಲುಬೆಯ ಮೇಲೆ ಬಲಿಯಾಗಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಇತ್ತರು ಶ್ರೀಯೇಸು. ಶಿಲುಬೆಯೇ ನಮ್ಮ ಜಯಧ್ವಜವು, ಶಿಲುಬೆಯೇ ಕ್ರೈಸ್ತರ ಗುರುತಾಯಿತು. ಶಿಲುಬೆಯ ಮೇಲೆ ಬಲಿಯಾಗಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಇತ್ತರು ಶ್ರೀಯೇಸು. ಶಿಲುಬೆಯೇ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ, ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ. ಶಿಲುಬೆಯೇ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ, ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ. ಪಾಪವನಿಗಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ, ಶಾಪವನಿಗಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ. ಪಾಪವನಿಗಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ, ಶಾಪವನಿಗಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ. ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ.
ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿತು ಈ ಶಿಲುಬೆ. ಶಿಲುಬೆಯೇ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ, ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ. ಶಿಲುಬೆಯೇ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ, ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ. ಶಿಲುಬೆ ನಮ್ಮ ಜಯಧ್ವಜ, ಶಿಲುಬೆ ಕ್ರೈಸ್ತರ ಗುರುತಾಯಿತು. ಶಿಲುಬೆಯ ಮೇಲೆ ಬಲಿಯಾಗಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಇದ್ದರು ಶ್ರೀ ಯೇಸು. ಶಿಲುಬೆಯ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ, ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ. ಶಿಲುಬೆ ಜಯದ ಶಕ್ತಿ, ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ಮುಕ್ತಿ. कुर्साचेर लोकाची प्रतिक्रिया जावन आसली. दुसरी प्रतिक्रिया मातेवाच्या वांजेलांत 20 आनी 7 अध्यायांत 4थी वळ. मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 4. हांवें निरापराधी रगत व्हारोवन पातक केलें. हांवें निरापराधी रगत व्हारोवन पातक केलें. ही उतरां सुरसुरेचीं उतरां, निरासपणाचीं उतरां, देदेसपरपणाचीं उतरां. आनी ही उतरां उलयलो जुदास इस्कारियोत. जुदास इस्कारियोत सोमिया जेसूच्या आपोस्तलां पैकी एकलो जावन आसलो. तो एक नॅक्सलायट त्या काळाचो, एक तरान आतंकवादी या जुदेवांच्या स्वातंत्र्या खातीर सुस्तो एक झुजारी तो जावन आसलो. तो जेजूचो पाटलाव करता. जेजून जुदेवांक रोमाच्या अधिकारांतल्यान सुटका लाभयची आनी जुदेवांचें स्वंत साम्राज्य स्थापन करीचें आनी खंडीत जावन सोमी जेजू करूंक शकता. तसली शाती, तसले देणी, तसले विशेश सकत जेजू तें आसा म्हण तो पातयेवन जेजूचो पाटलाव केलो. पूण जेजू तें राज्य, जुदेवांचें राज्य स्थापन करिनातलें पळोवन ताका तें स्थापन करूंक ताका एक उत्तेजन दिसय म्हणून ताणें सोमिया जेजूक धर्न त्या प्रधान याजकाच्या शिपायांच्या हातांत दिवची ताची आलोचना ताणें केली. अशें केल्ल्या वरवीं तेन्ना तरी जेजू आपली पदवी सखत सगळी दाखोवन जुदेवांचें विशेश साम्राज्य तो स्थापन करीत म्हणून ताणें चिंतलें. देखून तसल्या वेळार देंवसार सैतान संपूर्ण तरान जुदासाक आपणाच्या मुठी भितर घेता. आनी थंयसर प्रधान याजका लागीं गेल्ल्या वेळार प्रधान याजक ताका 30 रुपयांची नाणी मेजता. त्या काळार रुपयांच्या नाण्याक विशेश मोल आसलें. 30 रुपयाची नाणी पळयत आसतना जुदास भुल्लो. जुदासाक ताळणी आयली, वंदवणी आयली, वडणी आयली, पयशांची आशा आयली. ते पयशे ताणें घेतले. चिंतले ताणें समी जेजू सुदेवांचें राज्य स्थापन करतलो, सांगातास आपणाक 30 रुपयाची नाणी मेळटली म्हूण ताणें चिंतलें. पूण उपरांत ताच्या दोळ्या मुखार जेजूक शिपायांनी मारतना, ताका खोटायत आसतना, ताका थिंपी उडयत आसतना, ताका राजवानी बांदून वण व्हरतना परतून परतून जेजू थंय हांगासर पडोवन जेजूच्या सगळ्या कुडीक मार जात आसतना, उपरांत ताका काळोखाच्या कुडांत घालून ताचेर मुठी मारतना, खुटी मारता आसतना ताका लजे बरीत तरान ताच्या लागीं वर्तन करतना त्या शिपायांनी उपरांत ताका जरबांद मारून ताच्या माथ्यार खांटाचो मुकुट दवरलेलो हें सगळें पळयत आसतना जुदास सगळोच देदेस्पर जालो. आपणाचें केल्ल्या पातकाचें प्राचीत जावन ते 30 नाणी ताणें प्रधान याजकांक पाटी दिवंक ताणें प्रयत्न केले, तरी तांतूं तो निर्फळ जाल्लो पळोवन तो सगळोच देदेस्पर जालो, निराश जालो. आनी देखून ताणें जीव घात करूंक चिंतलें. देखून ताणें म्हळें, हांवें निरापराधी रगत व्हारोवन पातक केलें. ताका सत उगडापें जालें, पूण अर्दें सत उगडापें जालें. ताणें केल्लें तें समा तशेंच ताणें केलें. निरापराधी रगत व्हारोवन पातक केलें, पूण ही देवाची मांडवळ. पूण ताच्या उपरांत ताणें जीव घात करून चिंतलें, ती देवाची मांडवळ न्ही, ते देवसराचे सैतानाची वंदवणी ताचेर ताणें जुदासान जैत वरिचें आसलें. सर्वेस्पर देवान कांय ना की म्हळें, पातक तुज्या दारा लागीं पारोत करनासा, तुवें ताचेर जैत वरिचय. जुदासान तें जैत व्हरूं ना. जर तर
जुदास समिया जेजूक सांगात ताणें दिल्लो खुर्साच्या वाटेर सिरेनाच्या सिमावन तरी समिया जेजूचो खुरीस वयलो आनी जर तर जेजूच्या खुर्सा मळी उबे रावलो जाल्यार जेजूच्या आमोलेक रगत जुदासाचेर तें पडतें आसलें. ताच्या सगळ्या पातकांचें बोगसाणें समिया जेजून खुर्सार तावन दिता आसतना तें तो स्विकार करता आसलो. बापा तांकां बक्षी म्हणटा आसतना जेजू थंयसर म्हणटा बापा जुदासाचें पातक बक्षी. तो कितें करता म्हण तें तो नेणा. वय जुदासा कळीत नातलें जेजू जावन आसा देवा सपोतू सर्गींचें राज्य स्थापन करूंक तो आयला. मनशा कुळाक बापा लागीं राजी करूंक पुनर्जिवानपण जोड दिवंक सर्ग उक्त करूंक बापाच्या उजव्याक बसून सासनाक राजवडकी चलोवंक सर्गींच्या परिवारान सगळ्या मनशा कुळाक भितर सराशें करूंक आयला म्हणलें ताका कळीत नातलें. देखून जेजून म्हळें बापा तांकां बक्षी. जुदासा बक्षी तो कितें करता म्हण तो नेणा. पूण जुदास तेदोळस संपूर्ण तरान काळो कान ताका वेडो घालून जाल्लो. अंधकारान ताका आराम धरून जाल्लें. निराश जाल्लो देदेस्पर जाल्लो खुर्सा मळी वेच्या बदलाक तो थंय हांगासर धांवता. जशें जायते जण संवसारांत बंब्या पुजा मुर्ती पुजा करून धांवतात. पितीसपणाक जादू मंत्रांक बलमयी सारूंक सैतानाची पुजा करूंक नालिसायेच्यो संगती करूंक जायत्या संवसारी संगतींनी रक्तमासाच्या वोंदवण्यांत आपणाकच नाश करच्या तसल्या संगतींत मेतेर करतात की जुदास बसून जीवघात करता आनी तो मरता. ह्या दिसांनी कितली घडीता आमी पळयता. एक तरणाटी चली निराश जावन देदेस्पर जावन जीवघात करता. कित्याक तिच्या घोवान तिच्या विरोध एक खबर परगट केली की एक खबर केली की ताका दुसऱ्या एका चल्याची इश्टागत आसा आनी त्या चल्या सांगाता ती गेल्या आनी त्याच्या सांगाता तेणें व्याभिचार केला. न्ही जावन ते एक निरापराधी जावन आसलें. पूण तें जेजू लागीं येवन जेजू तावन ताणें कुमक जोडच्या बदलाक तें निराश जावन वचून जीवघात करून मरता. आनी एकलो दादलो ह्या दिसांनी थंयसर जीवघात करता कित्याक तो जायतो पियेतलो आनी पियोवण्या वेळार तो बायलेक गाळी शिराप दिवन मारतालो. पूण बायलेक कॅन्सर पिडा जाली आनी जेन्ना बायल मेली हो तरी निराश जालो देदेस्पर जालो. कितें करचें म्हण कळोना. ताणें बायल नासतना कशें जियोवचें. घरा आयल्या ताका जेवण दितालो खाण दितालो ताजें वस्त्र उंबळतालो घर नितळ करतालो कोणीय नातलो. जायतें आस्त बदीक ताका आसलें तरी तो ताच्या पातकाक सुरसुरे बगता आनी जीवघात करून मरता. ताणें वचून एक बरी रेतेर कर जिणी बदली येता आसलें. जुदासा बरी ताचें जिवीत तो नाश करता. एकलो तरणाटो भुरगो जीवघात करता रेल्वे ट्रॅकाचेर. कित्याक एका चलयेच्या मोगार तो पडलो आनी चलये लागीं काजर जायचें म्हणून ताका आशा आसली. पूण त्या चलयेची घरचीं ताचे विरोध जातात. देखून चलयेची घरचीं तांच्या दुवेक वीख दिवन लगाट काडटात. वीख दिवन ताणें मोराशें करतात. हे आयकल्लो हो तरणाटो वचून रेल्वे ट्रॅकार न्हिदून रेल्वेची टायरां ताच्या वयल्यान वेतात आनी तो जीवघात करून मरता. आमी सबार पोटी खुर्सातें येवच्या बदलाक खुर्सातावन पयस धांवोंक पळयता. आमचे पातकाची सुरसुरे आमकां बगतात. पूण पातक रडोवन जिणी बदलूंक खुर्सातें एक नवें जिवीत जियोंक आमी तयार ना. समिया जेजू आमची दया कर आमची काकूत कर. आमच्या जिवितांत आमी चलवत आसतना आमच्या जिवितांत कश्ट नश्ट दगदवणी आमी अनुभव करतना आमच्या जिवितांत व्हड एका पातकांत ह्या नालिसायेंत आमी पडटा आसतना आमी केदींच निराश जायनाशें तुज्या खुर्सांतय नवो बरवसो जोण घेवन नवी जिणी जियोंक आमकां फावो कर. तुज्या खुर्सांतय आमी बरी जाता ही पातयणी आमच्या काळजांत सदांच आमी जगोवन दवरूंक आमकां फावो कर. समिया काकूत आमची कर. समिया काकूत आमची कर. खुर्सा सावळेंत रावो तरी विशेव आमकां मेळटा. जावचें सगळें आमच्या बऱ्या थंयसर आमकां कळटा. क्रिस्ता खुर्सा आमारकां पोटलून दलाय सोम्या सरमान होगळा फावो तुका आसन जालाय देवा. आसन जालाय देवा. खुर्साक आनी खुर्साच्या विरोध मनशांनी उलयल्लें तिसरें उतर जावन आसा. सत म्हळ्यार कितें? जुवांचो वांजेल
अध्याय 18 ओळ 30 आणि 8. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 18 वर्स 38. वॉट इज ट्रूथ? आणि आम्ही जाणाव ही उतरां उलयल्लो पॉन्स पिलात, पॉन्शियस पायलेट, द गव्हर्नर ऑफ जुडेया अपॉइंटेड बाय द रोमन एम्पायर. रोमाच्या चक्रवर्तीन जुदेयाच्या प्रदेशांत अधिपती जावन नेमयारलो पॉन्स पिलात जेजूची तनखी करता आणि ताका स्पश्ट तरान कळटा जेजू निरापराधी म्हणून, जेजून कसलीच चूक करूं ना म्हणून. मोसरान, हग्यान आणि द्वेशान भरून जो देवांच्या फुडाऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी, मतबाऱ्यांनी, फारिजेवांनी, शास्त्र्यांनी ताका धर्न ताच्या समोर हाडला म्हूण ताका कळी जाता. देखून जेजूक सुडका दिवं की तो आशेता. सांगतास देव ताका एक कुरपेची जर ताका फावो करता. ताची पत्नीच ताच्या लागीं एक उतर सांगून धाडटा. माथ्या वांजेल 20 आणि 7 ओळ 19. मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 19. अशें पिलात निती सिंहासनाचेर बसून आसतना ताचे पत्नीन ताका जागरण धाडलें, तूं त्या निरापराधी मनशाच्या रगड्याक वचनाका. ताचे निमती गेल्या त्या राती हांवें स्वप्नांत जायतें सोंसलां. मोगाचेनो, आमी सूख करूंक येता आसतना सर्वेस्पोर देव आमच्या अंतस्करण जागयता. खंय 1 फावटी न्ही, 2 फावटी न्ही, 3 फावटी आनी थोडे फावटी 12 फावटी. तुमी जेजू कुर्सार मेल्या उपरांत शातापती तरी पिलाता हुजीर येवन अशें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 53. माथेवाच्या वांजेलांत 20 आणि 7 अध्याय 50 आणि 3. शातापती आनी ताच्या सांगत जेजूक बारो करनासले जण भुंयकांप आनी घडलेलें तें सगळें पळोवन भोव चड भियेले. नी जावन देवाचो पूत हो म्हणटाले ते. जेजू कुर्सार मेला की ना म्हणून पॉन्स पिलातान विसारीचे शातापती लागीं कित्याक पॉन्स पिलाताक तरी कुर्सांच्या जाग्यार वचोंक जायना. तो एक अधिपती जावन आसा. तो शातापतीक आपोवंक जाता कित्याक शातापतीक कुर्सा म्हळ्यार उबे रावन आसले ताच्या 100 शिपायां सांगता. शातापती येवन जेजू कुर्सार मेला म्हणच्या बदलाक पॉन्स पिलाताक तो म्हणटा, धन्या तो म्हणजे नाझरेचो जेजू नी जावन देवाचो पूत जावन आसा. हें आयकून परतून अंतस्थानाचो ताळो पिलाताक जागयता. ताका सोडोवंक तुवें प्रयत्न करीचे आसलें. आतां तरी वच त्या कुर्सा मळी उबे राव. कुर्सार तो मेला तरी ताच्या कुर्साच्या उक्त्या घायांतय पातकांचें बक्षणें आसा, पवित्र आत्म्याची झर आसा. पूण पिलात थंयसर वचोंक इन्कार करता. परतून मोगाचेनो 3ऱ्या फावटी सर्वेस्पोर देव पिलाताक जागयता. माथेवाचो वांजेल 20 आणि 7 अध्याय 50 आणि 7 आणि 50 आणि 8 ओळ. सांज जाल्या उपरांत अरेमाथ्याचो एक ग्रेस्त मनीस जुजे नांवाचो मुखार आयलो. तोय जेजूचो शिस. तो पिलाता सरशीं गेलो आनी ताणें जेजूची कूड मागली. कूड ताका सोंड दी जाय म्हूण पिलातान हुकूम दिली. म्हणजे पिलात हाच्या पावता एक ग्रेस्त मनीस जुजे सकाळां हुजीर जेजू आपणाचो म्हणून वळखून घेता. कित्याक तो संपूर्ण तरान बदललो. जेजून ताकाच म्हणलें, निकोदेम निकोदेम. जुजेक आनी निकोदेमाक म्हणलें, निकोदेम निकोदेम, सतत हांव तुका सांगता, तुवें परतून जल्मल्या करीत देवाच्या राज्यांत तूं रिक्षो नाय. कित्याक जुजे आनी निकोदेम रातीचे वचून जेजूक मेळटले. पूण आतां ते संपूर्ण तरान बदलल्यात. कित्याक कुर्सा मळी ते उबे रावले जेजूचें मरण पळोवन, जेजून वारयलें तें रगत पळोवन, आनी अकरेक तेतेलेस्ताय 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 ती जैताची बोबाट मारलेली पळोवन ते तरी संपूर्ण तरान बदलल्यात. देखून ते धैर्यान येवन पिलाता लागीं जेजूची कूड मागतात. ती मानान आनी गौरवान ती निकेपितात. आपणाचो सुफोंड म्हणजे आपणाक निकपुंजाक एक बरो जागो, चड मोलाचो जागो आनी फातराची ते एक माटें, एक समाधी जावन तांणी घेतलेली जावन आसा. इतले मोलादीक जागो आनी ती समाधी जेजूक तो संपूर्ण तरान सोंड दिता. हें पळयल्ल्या पिलाताक परतून ताचें काळीज जागयता. जेजू जावन आसा, न्ही जावन देवाचो पूत ह्या संवसाराचो सोडून दा. जाल्यार पिलात जिणी बदलूंक तयार ना. कित्याक ताका आसली आशा त्या अधिपतीचें ती खदेल, ती बसका, तो हुद्दो, तो मान, तो गौरव आनी लोकांचो पाठिंबो आनी ती ग्रेस्तकाय जे कितें धन दिरवें मेळटा ताचें सांगता. पूण आमी जाणाव चरित्र आमकां सागसावन आसा. पॉन्स पिलात उपरांत जशें जुदास गळपास घेवन मेलो, तोय गळपास घेवन मेलो.
जर तर मोगाच्यान आमच्या जिवितांत पिलाता बरी आमी इसारता सत म्हळ्यार कितें आमी जाणाव सत म्हळ्यार कितें सत मोगाच्यान देवाचें उतर जावन आसा सत सत जावन आसा मोगाच्यान नैतीक मौल्यां तें जावन आसा सत तिसरें जावन आसा सत आमच्या जिवितांत आमच्या अंतस्करण कितें सांगता तें जावन आसा सत चवथें जावन आसा सत म्हळ्यार आध्यात्मीक सत पवित्र आत्मा मोगाच्यान आमकां कळीत करता पांचवें जावन आसा मोगाच्यान आमच्या जिवितांत सोड दोड करिनासतना स्वताच्या पक्षान रावचें तें जावन आसा सत स जावन आसा कोणाक फटय नासतना मोस करनासतना दगय नासतना कॉपी या नक्कल करनासतना रावचें जावन आसा सत जावन आसा सातवें जावन आसा मोगाच्यान कापाटी जायनासतना भायर एक भितर एक जायनासतना प्रामाणीक जावचें सत जावन आसा ह्या सताक वेंग मारी जाल्यार मोगाच्यान आमकां समिया जेजूच्या कृपेची गरज आसा देखून भक्तीपणान मागया समिया जेजू ह्या संवसारांत आमी तुका साक्ष दिवचें म्हळ्यार सताक आमी साक्ष दिवची सत कितें म्हणून पिलाता बरी आमी विचारूंक नजो बगार सत तूं आमकां कळीत करताय तुज्या पवित्र आत्म्यातय तूं आमकां तुजो संदेश दिताय त्या तुज्या उतरां प्रमाणे सताच्या पक्षान रावोंक आनी सता खातीर कसलेय कश्ट दग्ध सोसूंक आमकां तुजी कृपा दी समिया काकूत आमची कर समिया काकूत आमची कर नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुरता नमन कुर्सा जैते वता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या कुर्सा मरणा पर्यां जेजू घालतो जालो जेजू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो कुर्साक मानाता निवरान मान फावो केलो सस्ता मरणान सरमुनशां बरवो सवो देलो नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगा गुरता नमन कुर्सा जैते वता नमन कुर्सा आमच्या सोम्याच्या कुर्साक तिरस्कार करची तिसरी उतरां जावन आसात मातेवाच्या वांजेलांत 20 आनी 7 अध्यायांत 40 आनी 3 वळीर मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 43 देवाचेर तो पातयेलो आनी आतां देवच ताका वांसोव दी आपूण देवाचो पूत म्हणून तो सांगतलो न्ही गे कसलीं उतरां मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरतात मोगाच्यान हांगासर आमकां तें कळटा देवाचे तो पातयेलो न्ही तर आतां देवच ताका बचाव करून दी आनी आपूण देवाचो पूत म्हणून तो सांगतलो न्ही म्हणजे लोक ताका बचाव करूंक तयार ना लोक केवल ताका कुर्सांक आनी ताणें कुर्सार वळवळ्यांनी मरण पावल्लें पळोवंक आशेता जेजू तरी मोगाच्यान आपल्या कुर्साक चिडकोवन रावला आनी बाप्तिस्म घेता आसतना ताका आयला बापाचो ताळो तूं म्हज्या मोगाचो पूत तूं म्हाका भोव मोगाचो तुजें तें हांव व्हरतो मानवाला मार्काचो वांजेल अध्याय 1 वळी 11 जेजू ही उतरां निरंतर आयकोन आसा देवाचें उतर जिवें मोगाच्यान आनी क्रियात्मक तें खरें निरंतरी आमच्या काळजांत आयकता तें सासणाक बाळचें देवाचें उतर समी जेजू देवाक मोगाचो देवाक मानवाला देखून तेंच उतरां ताच्या काळजांत आसा लोक तरी ताका म्हणटा तुज्या देवान तुका बचाव करीचय तुज्या बापान तुका बचाव करीचय पूण मोगाच्यान जेजू केवल पवित्र पुस्तकांतली उतरां तो सांगता कीर्तन 40 आनी 6 म्हणटा साम 46 वर्स 1 ऑनवर्ड्स देव म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें कश्टा आकांताच्या वेळार म्हाका आदार दिवंक सदांच तो तयार देखून भुंय कांपत जाल्यार दर्याचें उदक घरच्योन फेणत जाल्यार हांव भियोंचो ना देव म्हजो आसरो म्हजें कोटें कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार आनी त्या कीर्तनान 10वी वळ म्हणटा शांत राव आनी जाणा जा सर्वेस्पर तुजो देव सर्वश्रेश्ठ भोव व्हरतो जेजू केवल देवाचेरच बात येता पूण मोगाच्यान लोक ताची खेळखुळां करता ह्या संवसारांत आमी जियेतना मोगाच्यान आमच्या भावार्थाची खेळखुळां जायते जाणां करतात आनी आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमकां खेळखुळांकार म्हणटात तूं देवाचेर बात येताय न्ही गी तूं कोंतासो तेर्स करताय न्ही गी तूं मिसाक वताय न्ही गी कुमगार घेताय न्ही गी कुमसार जाताय न्ही गी
दान धर्म करता न्ही गे इगर्जेक कुमक करता न्ही गे तर देव तुका बचाव करून दी. पण म्हाका न्हू आमी आमच्या संवसाराच्या कश्टांतल्या पाशा जावंकूच तसा. तर असल्या वेळार म्हाका आमी निराश जायन अशें जेजू भाशेन भावार्थांत बरवशांत पातयेन थीर रावंक देवाची कृपा आमी मागून घेवया. वय समया जेजू तूं त्या 3 खिळ्यांक कुर्साक चिडकोन तूं रावलय. बापान दिल्लें मिसांव अखेर पर्यंत जारी करूंक तिरासणेन तुज्या जिविताची धांव तूं धांवलय. भावार्थ तुवें सांबाळलय. तुजें झूज तूं झुजलय. आमच्या जिवितांत केदींच निराश जायनाशी. जर सर्गेचो देव बाप आमकां उदकांतल्यान पाशार करता तरी उदक तें आमकां बुडोवंक सकना म्हणलो भावार्थ पातयेनी आमकां फोव कर. आमकां उज्यांतल्यान उतरोवंक देव बाप फोव करता तरी तो उजो सयत आमकां हुलपोवंक या भस्म करूंक सकना म्हणलो भावार्थ पातयेनी आमकां फोव कर. जेजू अखेर पर्यंत आमच्या जिविताचें झूज थिरासाणें झुजोवंक आमकां फोव कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. जय तुका सडवंदारा जय तुका कुर्सा जेजूच्या जय तुका सडवंदारा जय तुका कुर्सा जेजूच्या. कुर्सा विरोध लोकांची पांचवी उतरां जावन आसात. जेजूच्या रक्ताक आमी तान येता. जेजूच्या रक्ताक आमी तान येता. थंयसर अशें लोकांनी सांगली ती उतरां थंयसर वांजेलांत बरोवन नात तरी लोकांची ती प्रतिक्रिया आनी समया जेजू थंय लोकांचें वर्तन आनी लोकांनी ताका दिल्ली ती दगदवणी हांत स्पश्ट जाता. लोक जेजूच्या रक्ताक तान येलो. एका गांवांत सेसामारा झगडें जालें. घोव बायल शेजारच्या एका व्यक्तीक लागीं वचोन झगडटा. पण त्या व्यक्तीन पयलेंच खोरें पिकास दवरलेलें. ताणें घोवाक आनी बायलेक दोगांयकी तासावन आनी मार लगाट काडलें खोऱ्यांत पिकासान. घोव आनी बायल दोगांय मेली. तांची भुरगीं अनाथ जालीं. झगडें झूज आमकां इतलें क्रूर करता आनी आमी ह्या दिसांनी वाचता. दादल्यान स्त्रियेक जिवेशी मारची मात न्ही ताका कुडके करून फ्रिजान दवरचें या हुलपावचें आनी मासलेक खाण जावन दिवचें मनजाती खाण जावन दिवचें हुलपावचें आनी थोड्यांनी सेफ्टी टँकेंत त्या बुरश्या जाग्यार घालचें. हें कितें आमी पळयता. मनशाक सबार पोटी वायटाची खोटेपणाची नालिसायेची तान आनी भूक लागता. आमकां तरी तान भूक लागसय. जेजूक तान लागल्या पळय. जेजू तरी खुर्सार म्हणटा म्हाका तान लागल्या. मनशा कुळाच्या सडवणेची तान म्हाका लागल्या. मनशाच्या आत्म्याची तान म्हाका लागल्या. सासणीक जिविताची तान म्हाका लागल्या. सगळ्या मनशा कुळा बापा थंय एकवटांची तान म्हाका लागल्या म्हण जेजू खुर्सार बोब मारता. तर लोक जेजूक जिवेशी मारची तान येता. जेजूक कश्टोन वळवळचे मरण दिवंक तान येता. तर आमी मोगाच्यान कसली तान आमचे थंय आसचें. पवित्र पुस्तक वाचता आसतना आमकां 7 थरांची तान मोगाच्यान आमकां वाचूंक मेळटा. पयली तान जायची देवाच्या दर्शनाची तान. जशें एक मेरू उदका झरीक तान येता तशें आत्मा म्हजो तान येता तुका हे देवा. किर्तन 40:2 पयली वळ. आमी ताने जाय देवाच्या दर्शनाक. आमी दुसरे नीती पासत म्हणजे नीती वनपणा पासत या रायचियसनेस खातीर देवा ती सारको संबंध 2 काणग्याच्या खातीर ताने जाय. मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायान 6व्या वळीर आमी वाचता. नितीवनपणा पासो समया ती देवा थंय एक कोडच्या पासत तान येता ती कितली भागी. तिसरे आमी ताने जाय देवाच्या उतरांक आमी ताने जाय. मातेवाचो वांजेल अध्याय 4:4. मनीस जी येता केवल उंड्यान आनी संवसारी खाणा जेवणांनी बगार देवाच्या तोंडांत भायर सरता त्या उतरांत ते उतर स्वीकार करूंक ताने जाय आनी बुके जाय. 5वें आमी ताने जाय पवित्र आत्म्याची तान आमकां जाय जाय.
जुवांच्या वांजेलान 7व्या अध्यायान 30 आनी 7 वळेर स्वामी जेजू म्हणटा कोणी तान येता जाल्यार म्हजे सरशी येवन दी आनी तो म्हजे तान पियोवन दी. पवित्र आत्म्या विशयान जेजून अशें सांगलें जावन आसा. 5वी तान जावन आसा निश्कळपणाची, पवित्रपणाची, नितळ निर्मळ जिणी जियोवची तान. किर्तनाच्या बुकांत 50 आनी 1 अध्यायान 10व्या वळेर आमी वाचता. म्हजे थंय एक नितळ काळीज रसून दी देवा आनी म्हजे थंय एक नवो थीर आत्मो घाल देवा. 6वी तान आमची जाय जाय सता खातीर तान. जुवांच्या वांजेलान 17व्या अध्यायान 17व्या वळेर स्वामी जेजू खालतेपणान बापा लागीं मागता, बापा तांकां तूं पवित्र कर, तुज्या उतरां वरवीं तांकां पवित्र कर, कित्याक तुजें उतरच सत. आनी 7वी तान जायचे आमकां मोगाची आनी बिरमोतीची तान. कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत 16व्या अध्यायान 14व्या वळेर सांत पावल आमकां म्हणटा जें कितें तुमी सगळें करतात तें तुमी मोगान करा, दयाळ्यान करा, कणवळ्यान करा, बिरमोत पावन करा. हेरांचो हुस्को तुमकां आसूं जाय. देव आमकां खंडीजान हुस्को दाखयता, मोग दाखयता, दया दाखयता. तर सोम्या लागीं आमी मागया, सोम्या हेरांक सकला घालची तसली तान हांवें केदींच म्हजे थंय दोन घेवन वचो. हेरांक कश्ट येता आसतना म्हाका बिरमोत दिसा जाय. हेरांचे कश्ट संकश्ट पळोवन हांवें दयाळायेन तांची सेवा करीची, तांचे कश्ट हळू करून तांकां कुमक करीची, तांची दुकां बसून काण हांवें सर्गींचे राज आपणायची. असले उदार मन म्हाका दी, एक नितळ काळीज आनी आत्मा म्हजे थंय रस म्हज्या सोम्या. सोम्या काकूत आमची कर, सोम्या काकूत आमची कर. निष्ठुर किड्याचे रूम कळता, कसो तुजो भावडूपका. आशेता हांव थंयसर रावो, त्या तुज्या बागी कुर्सा. कुर्सात कुर्सात हांव पातेली दवरता. पिडे शिडे कश्टा दुका हांव कुर्सा पोटलून धरता. कुर्साच्या विरोध लोकांनी उलयल्ली 3री उतरां 6वीं उतरां 6वीं उतरां जावन आसात. आमकां सेजाराया बगार दुसरो राय नाका. जुवांचो वांजेल 19 अध्याय 15 बोड. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 19 वर्स 15. आमकां सेजार राया शिवाय दुसरो राय आमकां नाका. सेजार राय म्हळ्यार रोमाचो चक्रवर्ती. न्ही जावन जुदेव रोमाचे चक्रवर्ती कांटळतले, कित्याक तो एक परको राय तांचेर तो वय अधिकार चलयतलो आनी तांचो प्रतिनिधी पोन्स पिलात थंयसर आसलो, ताकाय ते कांटळतले. तांकां तांचेंच म्हणलें साम्राज्य जाय जाय, तांचोच म्हणलो राय जाय जाय म्हणून ते आशेतले. आनी स्वामी जेजू तसले राज्य स्थापन करतलो आनी स्वामी जेजू राय जातलो म्हूण ते चिंतले. पूण स्वामी जेजून तसली मांडावळ या येवजण घालून ना देखून जेजूक ते कांटळ्ळे. तांकां जेजून ताणें द्वेश केलो आनी देखून आतां व्हडल्यान ते बोब मारता सांगात मेळोन आमकां सेजार रायच जायत, आनी पूण आमकां जेजू राय नाका. म्हणजे जेजूक तांणी संपूर्ण तरान मोगाचेनो तिरस्कार केलो. 12 जाण सेमिनारीक वतात. हांव सेमिनारी वता आसतना म्हजे सांगाता 12 जाण आसले, पूण 2 वर्सां उपरांत आमी 4 जाण मात्र किऱ्या मंगळूरच्या त्या सेमिनारींत हांव इंदोर मध्य प्रदेशाचे इंदोर सेमिनारीक आमी गेले. तेन्ना सगळ्या भारत देशाचे 110 जाण सांगाता मेळ्ळे आमी 110. पूण आमकां वोट मेळटा आसतना केवल 25 जाणांक वोट मेळ्ळी आनी तांचे पैकी आतां केवल एक 20 जाण मात्र आसात. आनी आमी 20 जाणां पैकी येदोळच 4 जाण मरण पावल्या, 16 जाण मात्र आसात. म्हणजे म्हाका न्हू आमी सोम्याचो पाटलाव करता, पूण उपरांत सोम्याक आमच्या जिविताचो राय म्हणून तिरासाणेन ताचो पाटलाव करूंक आमकां कश्ट जातात. देखून जेजूक आमचो राय म्हणून आमी स्विकार करी जाय, जेजूक आमचो सोमी म्हणून स्विकार करी जाय. फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत 2ऱ्या अध्यायांत 9व्या वडीर तावन 11वी वळ पर्यंत आमी वाचता. देवा बापान ताका अदीक वर्तें नांव दिलें आनी त्या नांवाक हर एक दिबी बागवा जाय, सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी हर एका जिबेन परगडी जाय. जेजू जावन आसा सोमी. पूण मोगाचें न्हू जिविताच्या थोड्या वेळार ह्या थोड्या संदर्भांनी आमी ताका सोमी म्हणून स्विकार करूंक आमी इन्कार करता. दुसरें आमी आमचें पातक रडा जाय.
कृत्यां बुकांत अध्याय 3 वळ 19 म्हणटा, पातक रडा आनी देवाक लागीं सरा, तेन्ना तुमची पातकां पुसून वेतली. तिसरें, आमी मरणांतय आनी पुनर्जिवांतपणांतय पातयेणी दोरीसय देवाक लागीं सरतल्यांनी देव आमकां प्रतिफळ दिता. आमच्या मरणांत आमकां मरों सोडिना, पुनर्जिवांत करता आनी आमी केल्ल्या बरेपणा सरकार प्रतिफळ आसतलो म्हणून आमी पातयेसय. जेजू समी म्हणून आमी स्विकार करीसय. चवथें, आमचें जिवीत संपूर्ण तरान सोमियाच्या त्या अधिकाराक आमी समर्पण दिसय. पांचवें जावन आसा, आमी व्हडा खालतेपणान आनी विधेयपणान ताचो पाटलाव आमी करीसय. जुवांचो वांजेल अध्याय 14 वळ 15 म्हणटा, समिया जेजूचो आमी मोग केल्यार ताजे उपादेश आमी पाळीसय. पूण जुदेवांनी शेजारायाक स्विकार केलो म्हळ्यार नीज खऱ्या देवाक स्विकार करच्या बदलाक बोंब्या पुजा, मुर्ती पुजा, बोलमे, पितीसपणा, संवसारी ग्रेस्तकाय आनी संवसारी वस्तूंक लाभतोवचें असल्या तावन मेकळे जावं समियाची कृपा आमी मागया. वय समिया जेजू, तुज्या राज्यांत सता नितीन आनी उजवाडांत आमी जियेसय. देखून सबार फावटी संवसाराच्या लोकां सांगता आमी काळोख आशिल्ल्या, अंधकाराचें जिवीत आशिल्ल्या, रक्तमासाचें जिवीत, रक्तमासाच्या वंदवण्याचें जिवीत आशिल्ल्या, संवसारी आस्त बदिकाक आमी लाभतल्या. जेजू, परतून तुजें रायपण, तुजें राज्य आमी स्विकार करूं, तुज्या राज्याचे संदेश जावं, तूं बरो गवळी तुज्या हेंडाचे शेडयो जावन जियोंक आमकां कृपा दी. समिया काकूत आमची कर, समिया काकूत आमची कर. वो प्यारी सलीब दिखती है मुझे पहाड़ पर कड़ी, के मसीहा ने बलिदान दिया, मेरे लिए जान दी. वो प्यारी सलीब दिखती है मुझे. कुर्सा विरोध लोकांनी उरलेली 7वीं उतरां जावन आसात. तुकाच तूं बचाव कर आनी कुर्सार तावन तूं सकला दिवं. मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 15 वळ 30. मार्क चॅप्टर 15 वर्स 30. तुकाच तूं बचाव कर आनी कुर्सार तावन सकला दिवं. म्हाका जेन्ना मनशाक एक विशेश वडणी आसता ती जावन आसा सेल्फ रिलायन्सची, आपणाचेर पातयेवची. हांवें म्हज्या पांयांचेर उबें रावचें, म्हजे लागीं म्हजें म्हणलें घर आसचें, म्हजो म्हणलो जागो आसचें, म्हजें म्हणलें पयशे आसचें, म्हजें म्हणलें कामां करा, म्हजें म्हणलें मनश धन दिरवें जाय पुरतें आसचें, म्हाका कोणाची गरज पडों नजो. अखरेक ही आशा, ही वडणी विशेष जाय जाल्यार देंवसराच्या सैतानाच्या प्रभावा खाली येवन आमी म्हणटा म्हाका देवाची गरज ना म्हणल्यार बरी. देखून तसली वडणी आनी वंदवणी आदावान येवेक आयली. उत्पत्ती बुकांत अध्याय 3 वळ 1 तावन आमी वाचता. देंवसार सैतान येवन तांकां नाडता आनी म्हणटा तुमी आड वारलेल्या रुखाचें फळ केलें जाल्यार तुमचे दोळे उक्ते जातले आमी तुमी देवा भशेन जातल्या, देवाची सैत तुमकां गरज आसची ना. मनशाची ही वडणी आनी ताळणी कुर्साक विरोध उलयल्ल्या त्या उतरांनी मोगाच्यान स्पश्ट जाता. जेजूक सगळो लोक म्हणटा तूं देवाचो पूत होय जाल्यार, तूं सोडवणदार होय जाल्यार, तूं मेसाय होय जाल्यार तुकाच बचाव कर आनी कुर्सार तावन सकला देव आनी आमकांय बचाव कर. पूण म्हाका जेन्ना जेजू बापाक संपूर्ण तरान विधेय जाता, घालतो जाता, देव घरव्यांक आनी हक्काऱ्यांक म्हाका जेन्ना सकला घालता. उत्पत्ती बुकांत 11व्या अध्यायांत आमी वाचता टावर ऑफ बेबेल, बाबेल गांवचो लोक देवाक विरोध एक व्हड सयत बांदतात आनी देव आपणाक नाका म्हणटात. कशें देव तांकां पाडाव करता आमी पयत पुस्तकांत वाचता. कशें नेबुकदनेझर राय ह्या खोटे राय देवा विरोध येता आसतना देवान तांकां कशें संपूर्ण तरान पाडाव केलो. पूण आमी तरी मोगाचें न्हू, आमच्या कश्टांत अनवरांत सयत देवाचेर सुपाती आनी विस्वास दवरीचो. शाद्राक मेशक अबेदनेगोक उज्याच्या आग्न्यांत उडयतना सयत देवाचेर पाती आनी विस्वास दवरून देवाक तांणी अर्घ आनी होगळाव दिता आसतना मनशा पूत तांचे सांगता उज्याच्या आगट्यान देवलो आनी ताका राखले. जॉब व्हड कश्टा संकश्टांत आसतना तो म्हणटा, जॉबाचो बूक 19 अध्याय वळ 25, जॉब चॅप्टर 19 वर्स 25. म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा आनी तो ह्या संवसाराचेर उबो रावतलो. जॉब पातयलो, जॉब राखून रावलो, अकरेक सोडवणदार ह्या संवसारांत प्रत्येक जालो. ताचे कस सगळे हळू जाले.
ताणें होगडायलें सगळें ताका पाठी मेळ्ळें. जेजूय देवाचेर पातयेलो, सर्वेस्पर देव ह्या संवसारांत उबो जालो. जेजूक मेल्ल्यांतलो ताणें जिवंत केलो आनी त्या पुनर्जिवंतपणांत ताणें म्हाका तुका भागीदार केला. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, खुर्सा विरोध उलयल्लीं ती 7 उतरां परतून आमी नियाळ करया आनी आमी आमच्या जिवितांत केदींच खुर्सा विरोध जावचें नाका. बकार खुर्साक आमी वेग मारया. खुर्साच्या त्या मरणांत आमची सोडवण आमी जावन घेवया. मोगाळा समया जेजू, तूं म्हजे खातीर तूं खुर्सार मेलय. म्हजे खातीर खुर्साच्या वळवळ्याचें मरण ताणें स्विकार केली. तुज्या घायांतय हांव बरो जाता. तुज्या घायांतय म्हज्या पातकाक मरोन पवित्रपणा जियोंक म्हाका तुजी दैवीक कृपा आसा. तुज्या दैवीक कृपेन म्हाका तूं भर. समया काकूत आमची कर, समया काकूत आमची कर. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो, तुमचे सवें आसो. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. जय तुका सर्वंदारा, जय तुका खुर्सा जेजूच्या, जय तुका सर्वंदारा, जय तुका खुर्सा जेजूच्या. पावतो सरगर जेवंता, धडकर तूं हांका कुरपे. तुवा जिनीस बाचावी, सरपोर सोये जिनी. जय तुका सोडवंदारा, जय तुका खुर्सा जेजूच्या, जय तुका सोडवंदारा, जय तुका खुर्सा जेजूच्या. खुर्साच्या भजनांत दैवी कुलोरेतीन मंदिरांच्या ह्या मागण्या सांगात मेळ्ळ्या तुमकां समेस्तांक. खुर्सार मरोन पुनर्जिवन जाल्लो आमचो समी जेजू ख्रिस्त भरपूर आशिर्वादांनी तुमकां भरून दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्त मरणांतलो जिवन जाला आनी केदींच मोर आसना. अदीक मोगाचें नांव तुमकां समेस्तांक भागी आशिर्वादांचे आनी बेसांवांचे पुनर्जिवनपणाचें पास्कांचें फेस्त हांव मागतां. ह्या एप्रील म्हयन्यांत 5 तारीखेर पास्कांचें फेस्त. त्याच दिसा सांजेर दैवी कुलोरेतीन मंदिरांत पास्कांची विशेष रेतीर आसतली, पुनर्जिवनपणाची विशेष रेतीर आसतली. जेजूच्या पुनर्जिवनपणा विशयान नियाळ करूंक, ध्यान करूंक आनी आमच्या जिवितांत पुनर्जिवनपणाचो अनुभव जोडूंक एक वर्त अवकाश, हो अवकाश घडसून घेया. भुरग्यांकी रजा आसा तर भुरग्यांकी घेवन येया. सगळें कुटुंब समेत तुमी येया. एप्रील 5th, दॅट इज संडे इवनिंग 5 o'clock till Thursday 9th of April 1 o'clock in the afternoon. आयतारा सांजे रेतीर सुरवात जाता. जर तर पास्कांचें फेस्त तुमकां येवंक जायना, सोमारा दीस सकाळीं तुमी पावयेत. 9 या 10 वरां भितर तुमी पावा. आनी सोमार, मंगळार, बुधवार ब्रेस्तारा 2 पारां पर्यंत ही रेतीर आसतली. मोगाचें नांव पुनर्जिवंतपणा विशयांत आमी नियाळ करया, पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव करया, सर्गींचें दर्शनां आमी अनुभव करया. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी व्हडा मानान पास्कांच्या ह्या विशेष रेतीरेक हांव येवकार स्वागत आपोवणें दितां. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां सुटका दीस जाल्यार तुमकां खरी सुटका, खरें स्वातंत्र्य तुमकां मेळटलें. जो हांव सवांजेल अध्याय 8 वळ 30 आनी 6. Gospel of St. John chapter 8 verse 36. If the Son of Man, our Lord Jesus Christ, sets you free, you will have true freedom. पळय मोगाचें खरी सुटका, खरें स्वातंत्र्य. देवाच्या भुरग्यांचे जिवीत आमी हरी एकल्यानी अनुभव करूंक आमकां एक विशेष सुटकेची रेतेर, पास्काच्या काळाची रेतेर आमकां देवान फावो केल्या. एप्रील 19th till 23rd.
मोगाच्यान एप्रिलाच्या 19 तारीखेर म्हणजे ब्रेस्तारा दीस सांजेर ह्या रेतेरीची सुरवात जाता. 4 वरार तुमी आयल्यार 5 वरार रेतेरीची सुरवात जाता आनी आयतारा दनपारां पर्यंत ही रेतेर आसतली. पास्कांच्या काळार मोगाच्यान भुरग्यांक रजा देखून भुरग्यां समेत तुमी या घर बंद कर. घरांत कोणी प्रायवंत आसल्यार तांकां एक वय आपण हाडणे ह्या मोगाच्यान जायतीं प्रायवंत आश येता दैवीक रेती मंदिरां येजे म्हणून हांव जाणा तुमच्या काळचो असो अत्रेक तुमच्या घरा भेट दिल्ल्या वेळार थंय हांगासर तुमकां मेळिल्ल्या वेळार तुमी सांगून आसात. आनी ह्या रजेच्या दिसांनी गिमेच्या दिसांनी कुटुंबाची रजेर घरा आयिल्लीं आसतात वय तांणी कंडिजान प्रायवंतांक मजत करीसय दैवीक रेतेर मंदिरां येवन एक विशेष ही रेतेर करचे खातीर दीस इज अ स्पेशल डेलिव्हरन्स रेटेड विशेष सुटकेची रेतेर मोगाच्यान हाचो फायदो जोडया. एक कुटुंब जावन सांगाता दैवीक रेतेर मंदिरान देवाक अर्गां होगळां स्तुती वाखाणी करून आमचो वेळ करची आनी जायतीं आशिर्वादां बेसांवां आमी जोड घेवया. तुमकां समेजता व्हडा मोगाचें आनी काळजांत हांव येवकार हांव मागतां. ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरसी येवंक सोडा म्हणटा समी जेजू. तर मोगाच्यान ल्हाना भुरग्यांचें जावन आसा सर्गींचें राज्य. ल्हाना भुरग्यांनी प्रायेन आनी जाणवयान वाडाचे संवसारी शिकाप जोडीचे सांगातास भावार्थाचें जिवीत जोड कुटुंबांत समाजेंत सगळ्या संवसारार खंयसर गेल्यारय मानाची महिमेचो बरो फुडार तांणी आसा करीचे. तर मोगाच्यान एक वर्तो अवकाश आमच्या भुरग्यांक दैवीक रेतेर मंदिरांत रेतेर करूंक एप्रिलाच्या 17 आनी 18 तारखेर एप्रिलाची 17 तारीख शुक्राराच्या दिसा येता सकाळी 9 वरार तावन आनी ती वस्तेची रेतर 17 तारखेर दैवीक रेतेर मंदिरांत रावचें आनी 18 तारखेर शनवारा सांजेर 4 वरां पर्यंत रेतेर आसा. शनवारा हरी एका शनवाराची मागण्या जमत आसा त्या मागण्या समजचे 11 भुरग्यांचे रेतेरीचो अखेर जाता. मोगाच्यान सर भुरग्यांक आमी आपोवन हाडून येवया. ह्या भोव पवित्र पून शेतान दैवीक रेतेर मंदिर मुल्की हांगासर हें वरस भुरग्यांचें वरस जावन आसा. मंगळूर दियेसीसीन देखून मंगळूर उडपी आनी भोंवतणीच्या सर दियेसीसी तावन ह्या बॉम्बे तावन ह्या बँगलोर तावन विविध शारांत तावन रजेर आसल्या भुरग्यांक वर्तो अवकाश इंग्लिशांत आनी कोंकणींत सांगाता अपरबेची रेतेर हांगासर जाता. भुरग्यांक बऱ्यांतले बरें पवित्र पुस्तकाची जाणवाय सदभक्तांची जिणे विशयांत बरेंकन तांकां समजणी मेळटा तांचो भावार्थ गुण जाता आनी अशें आमचीं भुरगीं संवसारी तरान वय यशस्वी प्रगती जोडटात. सांगातास आध्यात्मीक ग्रेस्तकाय ती जोड घेतात. सगळीं आवय बापाय कुटुंबाची आपल्या भुरग्यांक दैवीक रेतेर मंदिरांत धाडा एप्रिलाच्या 17 आनी 18 तारखेर.